कोरिंथ का रंग पावलुचे पोयले पौत्र धावो आवेस्वूर इज्रायलाचो इतिहास दोळ्या मुखार दवरून शिडकावणी. भावा भयणीनो, आमच्या पुर्वजांक कितें जालें तें तुमी सारकें समजून घेतलोलें म्हाका जाय. तीं सोगलीं एका कुपाकाल आसलीं आनी दोर्यांतल्यान फुडें गेलीं. हे तोरेन कुपांत आनी दोर्यांत तांचें स्नान जालें आनी अशें तीं मोयजेसाचीं पाटलावदारां जालीं आनी सोगलीं देवान दिल्लें एकूच जेवण जेवलीं आनी देवान दिल्लें एकूच पिवण पियेलीं. देवान दाखयल्लें खडप तांचे पाटल्यान वेतालें आनी ह्या खडपांतलें तीं उदक पियेतालीं आनी तें खडप म्हणल्यार खुद क्रिस्त. तरी आसतना तांची मदलीं चड जाणां देवाक मानूंक नात आनी देवान तांकां अरण्यांत मारून उडयलीं. वायट वस्तूंची तांणी आशा धरली तशी आमी धरूं नये म्हणून हें सगट घडलें. आमकां शिडकावंक ही एक देवान आदींच दिल्ली खुणां. तांचे भितरल्या थोड्यांनी केलें ते परी तुमी कुड्या देवांक बसू नाकात, कित्याक तांचे विशीं पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा. जेवंक आनी पियोंक पोरसां बसलीं आनी मौजां मारूंक उठलीं. तांचे भितरल्या कांय जाणांनी केलें तशें आमी पोजडपण करचें न्हय. तांतलीं 23,000 जाणां एकाच दिसा भितर मरून पडलीं. तांचे मदल्या कांय जाणांनी केलें तशें आमी सोम्याची परिक्षा करूं नये, तीं सोरोप चाबून मेलीं. तांचे भितरल्या थोड्यांनी केलें तशें तुमी गुणगुणू नये. भस्म करणारान तांचो नास केलो. तांकां भूत शिकोवचे खातीर हें सगळें घडलें आनी युगां काळांचे संपाडणेक पावलोल्या आमकां शिडकावचे खातीर ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. म्हणटच कोण आपूण थीर उबी आसात म्हूण समजतात? तोर तांणी चतुराय दवरची, ना तर ती भूंय पडटीत. आयज पर्यान तुमचेर आयल्यात त्यो ताळण्यो सगळ्या मनशांक येतात तसल्योच. देवाचेर विस्वास दवरात. तुमच्यान सोसूंक जाता त्या वोन खोर ताळणी तुमचेर येवंक तो केन्नाच निर्मीचो ना. पूण कसलीय ताळणी आयली जाल्यार ती सोसूंक तो तुमकां बळ दितलो आनी अशें तांतली भायर सरूंक तो तुमकां वाट दाखयतलो. सोम्याचीं भागीदारां आमी, देंवचाराचीं भागीदारां न्हय. भोव प्रितीच्या इश्टा इश्टिणीनो, कुड्या देवांची पुजा सामकीच सोडून दियात. तुमी सोमजिकायेची मनशां म्हूण धरून हांव तुमचे लागीं उलयतां. हांव तुमकां कितें सांगतां तें तुमीच चिंतून पळयात. ज्या पात्राचेर आमी आशिर्वाद घालतां तें आशिर्वादाचें पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोठ्ठो तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून जायतीं जाणां जावनूय एकूच कूड आमी, कित्याक आमी सोगलीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. जुदेव लोक कितें करता आनी सत मानता ते मनांत हाडात. बेटयल्ल्या बोलयांचें खातात ती वेदी लागीं संबंद जोडिनात. पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां, कुड्या देवांक पेटयल्ल्या खाणांक कसलें तरी मोल आसा म्हूण सांगतां वो त्याच कुड्या देवांक कसलें तरी मोल आसा म्हणटा ना की ना. म्हजो अर्थ असो, पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी जे योद्न अनबवार्थी भेटयतात ते देंवचारांक भेटयतात, देवाक भेटयनात.
देवचारा लागीं तुमकां संबंद आसलो म्हाका नाका. सोमयाचे पात्रांतलें आनी देवचाराच्या पात्रांतलें तुमच्यान बराबर पियोंक जायना. सोमयाच्या जेवणाक आनी देवचारांच्या जेवणाक तुमच्यान बराबर बसूंक जायना. आमी सर्वेस्पराची प्रेमाशा चाळूंक सोदतां कितें, ताचे परस आमी अदीक बलिश्ट. ऑन बाबार्थ्यांगेर घेतलोल्या जेवणा विशीं प्रश्न. कोण कोण म्हणत, आमच्यान सगलें करूं येता. होय, पूण सगलेंच आमच्या आदवाक पडना. आमच्यान सगलें करूं येता खरें, पूण सगलेंच आमचें बाबार्थाचें जिवीत घोट करूंक उपकारना. कोणेंच आपलो फायदो सोदू नये, पूण पेल्याचो. मास्कारांच्या मांडार विकतात तितलेंय खायात. कसलेच आनीक विचार करिनासतना तुमचें अंतस्कोर समाधान आसूं दी. कित्याक पवित्र पुस्तकाच्या उतरा प्रमाणे प्रीतम सर्वेस्पराची आनी तिचेर आसा तें सगलें. कोण कोण अनबाबार्थी तुमकां जेवणाक आपयतीत जाल्यार आनी तांचें आमंत्रण तुमी मानून घेशात जाल्यार कसलेच विचार करिनासतना तुमच्या फुड्यांत दवरतीत तितलेंय खायात. तुमचें अंतस्कोर समाधान आसूं दी. हें देवांक भेटयलोलें अशें तुमकां कोणें कोणें सांगलें जाल्यार सांगलां त्या मनशा खातीर आनी अंतस्करणा खातीर तें खावं नाकात. तुमच्या अंतस्करणांची हांव खबर करिना, पूण तांच्या अंतस्करणांची. पूण कोण विचारीत, दुसरी मनशां आपल्या अंतस्करणांक लागून म्हजी सत्या कित्याक म्हूण बांदून दवरतलीं? दिनवासी मनान जेवतां जाल्यार देवाक दिनवासून घेतलोल्या जेवणा पासत कोणाच्यान म्हजी टिक्का करूं येत? म्हणटोच तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय दुसरें करतात तें सगलें देवाक महिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक खोटी देख दिवं नाकात. हांव करतां तशेंच तुमी करात. म्हज्याच फायद्याचें कांय चिंतिनासतना पूण सगल्यांचो फायदो पळोवन समेस्तांचें तारण जोडचे खातीर सगल्या म्हज्या कोरण्यांनी हांव सगल्यांक खुशी करूंक वावुरतां.